वॉर्ड नंबर 12 जे हॉट मिक्सिंगाचे शुभारंभ जाल्ल्या ही तर सुरवात आसा कित्याक आमच्या नशिबान एक बरो आमदार मेळ्ळो आसा, बरो कावन्सिलर मेळ्ळो, डी फॉर दाजी, डी फॉर दीपक आनी डी फॉर डेव्हलपमेंट. ही तर सुरवात आसा अशी दिसता म्हाका. हेज्या फुडें अशें बरेंच काम जे आसा आमचें पेंडींग आसा किंवा न्यू वर्क आसा ते खुबूच म्हटल्यार आमकां बेगीन आमकां मेळटलें अशें दिसता. पॉवर हावजाचो प्रोजेक्ट आसा तोय बेगीन आमकां मेळटलो, हांगा गार्डनाचो प्रोजेक्ट आसा तोय मेळटलो, रॅम्पाचो ते गेटीचो जे प्रॉब्लम आसलेलो तो ऑलमोस्ट सॉल्व जायत येयल्लो आसा. आनी लोकांच्या वतीन हांव बरें खूब मागता दाजी साळकाराचे आनी दिपकाचे. दाजीबाई आमदार आसतलो 100%. कित्याक तेणे जी कामां करता म्हणजे चालू आसा प्रोजेक्ट, एक प्रोजेक्ट चालू आसा. आनी मेन म्हणल्यार तो आमचो इस्लामपूर रोड आसा पळय तो आयज पर्यंत कोणें चिंतनाशिल्लो तो आमच्या आयज दाजीबाईन तो हातीन घेतलो आसा. आनी हांव मागता आमच्या सगळ्या लोकां कडेन दाजीबाईक चडांत तुमी फुडें सपोर्ट करून आनी फुडें जिखून हाडचो. आनी अशीच आमची खुबशीं कामां आसा पळय पेंडींग पडल्या ती कामां करून घेवची. आमी प्रत्येक जे खंय कोण पावून आसलेलो ते रस्ते करपाक आमदार पावलेलो आसा. तुमकां खबर आसा सायडीक माती आसता तोय थेटरूय खंय तरी डांबरीकरण घेवन तेंय खंय तरी बंद जावपाचें. म्हणजे बरें उदरगतीचें पावल जें वास्को शहरान चल्लां अशें आनी 2-3 वर्सान तुमकां पूर्ण वास्को एक सुंदर वास्को दिसतलें. हांव मना काळजासून देव बरें करूं म्हणटा आमदाराचें आनी ताका दामोदरान अशीच शक्ती दिवं वास्कोकारां खातीर कितें बरें काम करपाक. आयज जे हॉटमिक्स जाता ते मेजर हॉटमिक्स म्हणटा पळय ते इस्लामपूर खरोखरच थंय गरज आसलेली. आमी मेन रोडाचे हॉटमिक्स ऑलमोस्ट करीत आसता, पूण जेन्ना इंटिरियर रोड हॉटमिक्स करता पळय ते खरें पळोवपाचें आसता. तें लोकांक हो त्रास जाता पळय तो. आयज इस्लामपूर जेन्ना वयता पळय तो खूब वर्सां जालीं तेंप जालें ते हॉटमिक्स जावंक ना, ते आयज हॉटमिक्स जाता. त्याच्या भायर जो आमी माता स्कुला कडेन आयज इतली माणकुली भुरगीं त्या तुमी पळयला आसतलो तितलो बॅड कंडिशन आसलो तो तेजे नदरेन येयलो आनी तो तेणी हॉटमिक्स करपाक थरयलो आनी तोय म्हाज्याच वॉर्डान पडटा आनी तो तेणी हॉटमिक्स करपाक थरयलो आनी तो केला. इतलेंच न्हू जाल्यार आमी जातात पळयता की जेन्ना एक्सिडंट जावपाक कारण कितें आसता, जेन्ना रोड आनी रोडाचो फुटपाथाच्या मदीं रोड शोल्डर आसता तेजून माती भरता आनी ती माती रस्त्यार येता आनी खंय तरी स्कीड जावन गाडयो पडटा. आनी ही जे हांगा कॉलेज आसल्या कारण हांगा जाल्यार खूब केसीस जावंक शकता, भुरगीं येता वयता. आनी ह्या डेव्हलपमेंट वर्कान रोड हॉटमिक्सूच न्हू जाल्यार रोड शोल्डर आहा पळय ते सुद्दां आमी हें केल्लेलें आसा. म्हणजे आमी ताका बेतो घातलेलो आसा आनी जे माती उरता ती कांय उरना. सेकेंडली हांवें गटरूय केल्लेले आसा आनी जे क्रॉस ड्रेन जे इम्पॉर्टंट क्रॉस ड्रेन आहा 1, 2, 3 जे क्रॉस ड्रेन म्हणजे आमच्या कापेश्वर टेम्पलाक पावसांतून इस्लामपूर उदीक लोटता तो क्रॉस ड्रेन आमी केल्लेलो आसा. म्हणजे मेजर काम आमी हांगा केल्लेलें आसा. अरावंड 90 लॅक्साचो प्रोजेक्ट आसा आनी हॉट मिक्सिंग म्हणजे फ्रॉम सारकें अंबाबाई टेम्पलाचें जंक्शन आसा टील कामत गॅरेज हो आमी स्ट्रेच घेतला. तातूंत भितर इस्लामपूर वयर थोडो स्ट्रेच घेतला आनी स्कुला कडेन आमी पळयला की तो रस्तो खूब पिड्ड्यार जाल्लो. माता हायर सेकंडरी कडेन स्कुला कडेन भुरग्यांक वता आसतना पासून खूब त्रास जातालो. सो तो एक स्ट्रेच घेतला. सो अशें करून हे 4 स्ट्रेच आज कंप्लीट जातले. अरावंड 90 लॅक्साचो प्रोजेक्ट आसा आनी रस्तो मातसो पिड्ड्यार जाल्लो. 3 वर्सां खूब वर्सां जालीं आतां. सो तो एक करपाक घेतला आनी अशेंच करून वास्कोतले जे मेन रोड्स आसात ते बी सगळे ऑलमोस्ट हॉटमिक्स वी आर रेडी. म्हणजे फ्रॉम ठक्कर हावस टू वर्नापुरी जंक्शन तो रस्तो रेडी आसा म्हणजे पास जावन. फक्त आमकां ते मदीं तानिया हॉटेला कडेन 4 कल्वर्ट्स करपाक जाय. तो 4 कल्वर्ट्स केले की आमी तो पडतो घेतलो. तातूंत भितर तो कल्वर्टा कडेन वायडनींग जातलो. सो परत खर्च जावचो न्ही. तातूंत भितर रेल्वेचो ब्रिजूय थंय येता. सो एकूच टायमाक आमी मे बी आनी 1-2 म्हयने लागत आमकां. सो ते जाले की ऑटोमॅटीक म्हाका दिसता ते सगळे फूल रस्तो एकूच टायम क्लियर जातलो. FL गुड्स रोडूय आमी हाका घाला आनी स्वतंत्र पाथ जेन्ना ब्युटिफिकेशन स्टार्ट जातले ते काबार जातकूच तोय बी रस्तो हॉटमिक्स जातले. अशें करून वास्कोतले जे मेन रस्ते आसा ते ह्या 1-2-4 म्हयन्या भितर कंप्लीट जातले आनी मागीर इंटरनल जे थोडे रस्ते आसा तेय कंप्लीट जातले. ह्या फावटी पयली फावटी आमी ओन्ली रस्तो घेवना, जे सायड थोडे शोल्डर्स आसता, थोडे गटर्स सारके नासतात तेय बी आमी रिपेर करून म्हणजे वन टायम कशें उदक वचपा खातीर सारको फ्लो अशें केलां. आनी त्या खातीर आज हें इनॉग्रेशन बायणां आमी हांगा करतात.